पहिल्या पत्रां वचून 1:18 कितें म्हणटा पूर्व जाता देवन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयला कोणे साबेन गे संस्थान गे सेवकान गे कोणे ऐका तुमच्या पूर्वजांत देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्या तुम्ही जाणात अशें सोडयिल्ले रुपयान न्ही वा भांगारान न्ही साबेन न्ही संस्थान न्ही सेवकान न्ही वा नाश जातल्या मालान ह्या वडिलांनी न्ही पगार आई भावी आणि कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान कोणे सोडयला हे पेद्रूचें पत्र पेद्रून बरयलां ह्या पुर्वजांक पुरलां देखून सोडा तांकां धन रावा नाकात आज साबे संस्थे म्हणून सोडा तांकां धन रावा नाकात कोणाक दरा आनी कोणाक नेसा जेजूक दरा आनी जेजूक नेसा पळया तेन्ना कितें जातलें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळोवया जोच्या शुभ वर्तमानांत वचून 3:16 21 पर्यंत जॉन चॅप्टर 3:16 to 21 कितें म्हणटा देवान संसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमान दिल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक पगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक कितें केलां देवान तुजो आनी म्हजो करूं ना संवसाराचो मोग केला की म्हळ्यार सुर्याचो नखेत्रांचो चंद्राचो न्ही गे मन जातींचो देखून तांकां कांय ना जाय तितलें खावंक आसा पिवंक आसा वय गे कोणाचो जेजू धाडलो संवसार सांबाळूंक न्ही भाव भयणीनो देखून वळवली भावान ते उतारकांड जाल्लें कोल्यांक आसात माटी सुकण्यांक आसात गोंटेर पूण मनशा पोताक ना तेंकोंक मातें सुवात वय म्हूण आयकलें मू वय मू संवसार वृद्धी करूंक जेजू संवसाराक येवंक ना कंप्युटरां सोदून काडूंक जेजू संवसाराक येवंक ना नवी नवी मोबायलां लेटेस्ट तुमकां सोदून काडून दिवंक तो संवसाराक येवंक ना आयिल्ले नवी नवी फॅशनांक तुमकां दाखोवंक तो संवसाराक आयिल्ले आज मनीस हातूंत तूं जाला हातूंत गेला हें संवसाराच्या अधिपतीन पुराय करचें पूण जेजू आयिल्लो कित्याक ताका सत मानतल्यासो कोणाचोच नाश जायना जावच्याक खंयच्याच रितीन तुजो म्हजो आमचो नाश जायना जावच्याक ताका सत मानतल्यासो वेगळें कथाल्यात ताका सत मानतल्यासो नाश पूण सत मानी नातल्यासो नाश हांवें सांगलां विथ जिजस यू आर ए हिरो विदाउट जिजस झिरो जेजू आसल्यार जॉली जेजू नातल्यार तूं जेजू सोवें पेस्त जेजू नातल्यार केस्त वय मू जेजू आसल्यार तूं सुटखा जेजू नातल्यार तुका गुटखा तेंचं काउंटरा जी येतो